वाचलं म्हणून असं ह्या रस्त्याने विचारलं रोज शिरपाचीच तिने त्याची ते स्वप्नात सर तुमचं कसं कितें आयडेंटिफाय जालो? आगलोत धारबांदोडा हांगासर हांव हेच्या पयलीं खूब फावटी येयल्लो आसा. कशें आसा की हो सगळो एरिया जो आसा हो आमचे जे मोले अभयारण्य जे आसा आनी राष्ट्रीय उद्यान आसा त्याच्या एरियाच्या भायर आसा. पूण कशें आसा की जो एरिया भायर आसता त्याच परिसरान वाघाचें वास्तव्य आसा हें हेच्या पयलीं स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आनी जेन्ना हांगासर हांव चलत वयतालो तेन्ना म्हाज्या म्हणजे वास येयलो म्हणून त्या दिशेन जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना म्हाका हें दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें आनी तें पळयल्या उपरांत म्हाजो पयलीं विश्वासूच बसना जालो. आनी ही तिसरी दुर्घटना आसा. हाच्या पयलीं 2009 आमच्या गांवांत केरी वाघ मेल्लो. 2019 4 वाघ आसा ते गोळाली गांवांत मेल्ले आनी आतां ही तिसरी दुर्घटना जी आसा ती आमकां साकोड्डा ग्रामपंचायत क्षेत्रांतल्या आगलोत ह्या धारबांदोडा तालुक्याच्या वाठारांत खाजगी जंगलांत ती पळोवपाक मेळ्ळेली आसा. एकंदर ही दुख्खद घटना घडलेली आसा. आनी हांगासर जे फॉरेस्टाचे म्हणजे उत्तर गोवा विभागाचे वन खात्याचे जे DCF आसा जीस वारके ते इल्लेले आसा. आनी मागीर हांगासर वेटनरी डॉक्टर येयल्या उपरांत एकंदर कसो हो वाघ जो मेला तेचें कारण मिमांसा जी ती जातली. एकंदर तो वाघ मेल्लेलो आसा तेचे वयल्यान अशें दिश्टी पडटा की 15 दिसां वयर जाल्लेले आसा ह्या मृतदेहाक ते. आनी एकंदर अत्यंत विकल परिस्थितीन तो मृतदेह जो आसा तो वाघाचो पळोवपाक मेळटा. कांय तेचे तुकडे हेवटेन तेवटेन पडलेले आसा. आनी एकंदर हे सगळे चित्र जे आसा ते आमकां दाखोवन दिता की गोंयान वाघ जे आसा ते कितल्या भयानक परिस्थितीक सामोरे वयता. आनी आमचे सरकार आतां कितें म्हणून करूंक सोदता तें बी कळना. हो 6वो वाघ आतां गोंयान 2009 ते 2026 ह्या कालखंडान मेल्लेलो आसा. आतां हांवें कोणाच्या नांवान रडपाचें तें बी कळना. कितें ते गेले कितें दात बी कितें काडला सर? एकंदर अशें दिसता की दात बीत कोणी काडल्या काय पूण ते दात बी दिसना. ते शिवाय नाखटां बी दिसना. म्हणजे अत्यंत विकल परिस्थितीन सगळो तेचो मृतदेह आसा तो पळोवपाक मेळटा. कसो कितें दुबाव तुमकां म्हणजे असो मरता वाघ काय सादेपणी असो
मेल्लो काय मेळना पण ना कितें अशें दिसता तुमकां तशें संबंद म्हणजे आतां कशें आसा की एकंदर तेचेर कारण मिमांसा करप खूब कठीण आसा पूण हे मृत्यू जाला हो स्पश्ट आसा. आतां हांगासर पशु चिकित्सक जे आसा ते येयल्या उपरांत कारण मिमांसा कळटली, कारण एकंदर मृतदेह जो आसा तो 15 दीस जाल्लो आसा आनी अत्यंत तो विकल परिस्थितीन आसा. ताका लागून प्रथमदर्शी कितें घडलां तें सांगपाक कठीण आसा. पूण तो मेल्या उपरांत दुसरी जनावरां जी आसा तेच्या मृतदेहाचे लचके तोडलेले आसपाक येता किंवा आनी कितें कारण जावंक येता. खरें म्हणजे फॉरेस्टान हांगा ह्या सगळ्या एरियाची कॉम्बिंग करप आनी कितें पुरावे मेळटा काय म्हणून किंवा ताका फास लावन मारला काय कितें हेची चवकशी जावपाक जाय. कारण हांगासर मोठ्या प्रमाणान 2009 सुद्दां जो वाघ आमच्या केरी मेळ्ळो तो बी फासानूच अडकलो आनी तेच्या उपरांत मागीर 2019 जे 4 वाघ मेल्लेले ते बी कशें आसा की जे जनावर जेन्ना खाल्ले पाळीव जनावर तेन्ना ताका त्या मांसाक विश घालून एकंदर ते भक्षण केल्या उपरांत ते वाघ मेल्लेले आसा. म्हणून तशें कितें घडलेलें आसा काय कितें हें जाणून घेवपा खातीर तेची सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी वन खात्यान कॉम्बिंग ऑपरेशन ह्या भागाचें करून कारण कितें जाल्लें आसा हें गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय. म्हणजे सरकार पट्टेरी वाघा म्हळ्यार अधोरेखित जालें असं म्हणून अधोरेखित कशें आसा की 2009 ते स्पश्ट जाल्लेलें आसा, 2019 स्पश्ट जाल्लेलें आसा आनी आमच्या देशाचे जे प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदी यांच्यानी 2022 जी व्याघ्र गणना जाल्ली आसा तितून दाखोवन दिल्लेलें आसा की 5 वाघ जे आसा हे गोंयान तेंचो राबितो आसा हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. ते सांगपाक काय आमकां दुसरो मनशाची गरज ना. देशाचेच प्रधानमंत्री जेन्ना शिक्कामोर्तब करता व्याघ्र गणनेच्या माध्यमांतल्यान तेन्ना वाघ आसा ह्या भुमीन हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. की प्रत्येक फावटी आमी सर पळयतात की जेन्ना वाघ मेलो म्हणटगीर बाकी सगळ्यो गजाली जावं यंत्रणा जी आसा ही जागी जाता. म्हणून आता खंय तरी टायगर रिजर्व फॉरेस्ट करचें अशें म्हणून तुमची मागणी आसा कितलीशी? आमची मागणी जी आसा ती आता कशें आसा तो विशय जो आसा तो आमी सर्वोच्च न्यायालया समोर हेल्लेलो आसा. हेच्या पयलीं तो विशय जो आसा तो उच्च न्यायालया समोर येयल्लो आनी उच्च न्यायालयान सरकाराक आदेश दिल्लो. पूण कशें आसा की जेन्ना सरकार भेरें जाता आनी मोनें जाता न्हू तेन्ना तांकां कांयच भुमिका नासता. ते अशे वाघ मरता किंवा ह्यो सगळ्यो घटना ज्यो घडटात त्यो पळयत आसता. शिकार बी जावपाची शक्यता आदी ती कांयच सांगपाक येना. कशें आसा की आमच्यार कितें तरी बाबा पुरावे असले जाल्यार सांगपाक येता. पूण एक गोश्ट स्पश्ट जाता की ह्या न्हंयच्या रगाडो न्हंय जी आसा त्याच्या दुसऱ्या अर्दान जे आसा हेच्या पयलीं 8 गवे रेडे जे आसा ते अननसाच्या बागेन इलेक्ट्रिकेशन जावन ते मेल्ले शॉक लागून आनी तांकां पुल्लाले. म्हणजे हो भाग जो आसा हो अशा गजाली खातीर कुख्यात आसा आनी ताका लागून ह्या सगळ्या प्रकरणाची सखोल अशी चवकशी जावपाक जाय अशी हांव सरकारा लागीं मागणी करतां. बद्द मोल्या वयचो पडटा आतां तांकां सांगपाक मोल्या हितून गेलो कुळ्या गेलो तांकां दाखयलें तुमी दाखयलें दाखयलें म्हणून तांच्यान सोदलें